सुरवातेक आमी गीत घेवया एक पोटी. बापाची आणि पुत्राची आणि पवित्र आत्म्याची नावी. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे असो. प्रितीच्या भावा भयणो, आयचो सेवा धरून आमकां खेरीत भाशेन आत्म्याचेर अदीक भर घालूंक पुरो करता. आमी जायते कुडीचेर भर घालता, आमकां कितें जाय कितें नाका तें पळयता. पूण आयचो सेवा धरून आमकां खेरीत भाशेन देवाक मानता तसल्यांची रीत जिवन आमच्या आत्म्याचेर अदीक भर घालून आनी भाशेन आमची पावलां मारूंक पुरो करता. आयच्या दिसांत माटो गेले तेन्ना देवाची येवजण पडकून घेवन पावूंक आमकां सगल्यांक कृपेन भर म्हूण मागया. आनी आमचे मागणी देवाक पावशें करूंक सगळीं पातकी म्हूण अडकून घेवन देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसाणे मागया. हांव पातकी सगळीं देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदार बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो घोर अपराध. हे पासत बागेन सदांच आंकवाड मरी सगळ्या देवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. प्रार्थया पगेपणान आमची खासगी मागणी देवा मुखार दवरुया. हे वेळार खेरीत भाशेन कारवार आसलेल्या आमच्या भावा पासत आमी मागया. जे आमचे जायते स्टुडंट्स कम्युनिटी दुसऱ्या गांवांनी आसात, आमच्या गोंयांत परतून येवंक सोदतात, तांचे पासत मागया. भायल्या गांवांत जायतो लोक कश्ट वता, परतून आमच्या गोंयांत येवंक सोदतात, तांचे पासत आमी मागया. सोर उजवणेच्या बापा, कोणती बोरीक आनी निराशी जाल्ल्या शिसांची मोत उजवाडावन वाटेर जेजून तांची काळजां नव्या प्रवाशान लासशी केली आनी तांचे बरोबर जेवणाक बसून उणो मोठ्ठणा आपणाची ओडोक दिवन तांकां उतरां वरत्या संतोशान आनी शांतीन भरले. असली शांती, बोरवासो आनी संतोश हो करून ह्या जेवणार ताणें आमकां भोगूंक दिल्या. आतां आमकांय आमच्या घरच्यांचे, शेजाऱ्यांचे आनी दिसान दीस आमचे वाटेर मेळटल्यांचे शांती दिवपी आनी संतोश बोरवासो वाडोवपी सांगाती कर. हे परी तांचे आनी आमचे जिवीत सर्गीच्या आनंदान प्रकाश भरीत जावं दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. धर्मदुतांच्या इतिहासा वेले वाचून इस्तेर कुरपेन आनी बळान बरोवन लोकां मदें व्हडल्यो खुणां आनी विस्मितां करतालो. मुक्त जाल्ल्यांच्या म्हणलोल्या देवस्थानांतले थोडे जाण, तशेंच कांय जाण सिरेकार आनी अलेक्सांद्रियाकार आनी त्या भायर सिलेसियाचे आनी आसियेचे थोडे जाण उप्रासले. ते इस्तेवा कडेन वाद विवाद करूंक लागले. पूण तो जाणवायेन
आनी आत्म्यान बरोवन उलयतालो देखून ताका फुडो करूंक तांचे लागीं घडोन आसलें. त्या पासत तांणी गुप्ती थोड्या मनशांक लोंच दिली आनी तांकां अशें म्हणूंक शिकयलें, तो मोइसेसाचेर आनी देवाचेर निंदा उलयता तें आमी आयकलां. अशें तांणी लोकांक आनी जाणट्यांक आनी शास्त्र्यांक फुलयलें आनी ते सगळे आयले आनी इस्तेवाक धरून तांणी धरून सभे मुखार व्हेलो. आनी थंय अशें सांगूंक तांणी लोटीक साक्षीदार तयार केले. ह्या पवित्र जाग्याचेर आनी समृद्धीचेर हो मनीस आड उलयतोच आसा. ताणें अशें म्हणलोलें आमी आयकलां, नाजारेतचो जेजू ह्या पवित्र जाग्याचें निसंतन करतलो आनी मोइसेसान दिल्ल्यो रिती रविशो बदलतलो. आनी ताचेर नदर मार जाल्यार धर्मसभेन बसलोले तांकां ताचें मुखामळ एका देवदूताचें मुखामळ कशें दिसतालें. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जातलो, नितळ निर्मळ जिविताची खरेंच सुकेस. सगळीं म्हणया, नितळ निर्मळ जिविताची खरेंच सुकेस. राजकुंवर म्हजे विरोध येवजून बसल्यार पर्यान हांव तुज्यो आज्ञा नियाळीत रावतलो. तुजे निवाडे म्हजो संतोष, तुजे कायदे म्हाका बूट दितात. जबाब, नितळ निर्मळ जिविताची खरेंच सुकेस. म्हजी चाल तुजे मुखार ओडखलो आनी तुवें जाप दिली. आतां तुज्यो आज्ञा म्हाका शिकय. तुजे कायदे कशे पाळचे ते म्हाका दाखय आनी तुजी अचोरयां मनांत गळोवन नियाळटलो. जबाब, नितळ निर्मळ जिविताची खरेंच सुकेस. फटकिऱ्या मार्गा वेलो म्हाका पयस काडून व्हर. उपकार करून तुजी समर्थ म्हाका शिकय. विस्वाशीपणाची वाट हांवें विचून काडल्या. तुज्याच निवाड्याक आशेता म्हजें काळीज. जबाब, नितळ निर्मळ जिविताची खरेंच सुकेस. उद्गाराक उबी रावया. Solves fora, soy, solves fora, soy. उंड्याच वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतलें भायर सरता त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. Solves fora, soy, solves fora, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जुवां परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. दुसऱ्या दिसा थंय एकूच ओडयेन आसले आनी जेजू आपल्या शिसांक सांगाती त्या ओड्यार चडूंक नासलो, पूण फकत ताचे शीस गेल्ले म्हूण बोलतडी रावतल्या लोकांक पळयले. तिबेरियसा तावन आनी ओडी तांणी उंडे खेळले त्या जाग्यार लागीं पावलोल्यो. जेजू थंय नासलो आनी ताचे शिसूय थंय नासले म्हूण तांणी देखलां तेन्ना तो लोक ओड्यांनी चडून जेजूचे सोदीक कफरनामा आयलो. तो तांकां तोडीर मेळ्ळो. तेन्ना तांणी ताका म्हणलें, गुरुजी, तूं हांगा केन्ना आयले? जेजून तांकां जाप दिवन म्हणलें, हांव तुमकां सत सांगतां, तुमी कोणा देखल्यो म्हूण न्हय, बगर उंडे खावन दादोशी जाल्यार देखून तुमी म्हजे सोदीक आयल्यात. खावन चलता तसल्या खाणा खातीर त्रास घेवं नाकात, पूण सासणाच्या जिविताक तोपता तसल्या खाणा खातीर त्रास घेयात. असलें खाण मनशाचो खूद तुमकां दितलो, कारण बापान खूद देवान ताचेर आपलो शिक्को मारला. तेन्ना तांणी ताका म्हणलें, देवाक जाय तसलीं कामां करूंक आमी कितें करचें? जेजून तांकां म्हणलें, जाका देवान धाडला ताचेर विस्वास दवरात. हेंच तें देवाक जाय तें काम. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानी. वाकानी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणींनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां उगडास करता. खावून चलता तसल्या खाणा खातीर त्रास घेवं नाकात, पूण सासणाच्या जिविताक तोपता तसल्या खाणा खातीर त्रास घेया. आनी कित्या पासत ही परजा ताचो पाटलाव करताली. ताणें विस्मितां गेल्यार ती पळोवन आनीकूय विस्मितां पळोवन सोदताली. आपूण दादोशी जाला तें पळोवन आनीकूय आपणाक खावंक मेळटलें अशें ती
जितून जेजूचो पाटलो करी. आनी असल्या संदर्भात जेजू हांगा सांगता, खावून चलता तसल्या खाणा खातीर त्रास घेवं नाका, पूण सासणाच्या जिविताक तसल्या खाणा खातीर त्रास घ्या. आनी सासणाच्या जिविताक जगता तसलें खाण खंय मेळटा आनी कशें तें मेळोवचें. थंयसर जेजू म्हणटा ते भाशेन जाका देवान धाडला ताचेर विस्वास दवरात, हेंच तें देवाक जाय तें काम. ह्या ओडीचेर नियाळ करतना आमच्या जिविताचेर नियाळ करून आमकांय एक खेरीत पुरो. लॉकडावन जावन आमी भितर उरल्या, 1 म्हयनो सुमार जालो आमी भितर उरल्या, आनी तातूंतल्यान जायतें कितें आमकां शिकूंक मेळ्ळां. जिवितांत कितें गरजेचें, कितें म्हत्वाचें हें आमी वळखून पावले. संवसारीक आशा कोणी आमकां आसली, पूण ह्या संवसारीक वस्तूचेर आमी विस्वासूय दवरतालीं, पूण आयज आमकां ताबे जाला. सगळें गरजेचें न्हय, पूण गरजेचें देवाचेर विस्वास दवरप, ताच्या पावलांनी पावलां मारून आमी आमची वाट काडप. आनी हें कितें आमकां अदीक गरजेचें. नवी वाट घडी आमी आपणायल्या जायत, आनी नवी वाटेन चलूंक आमची पावलांय आमी मारल्यान जाय. पूण सोंपें जातलें काय? तितलें घडी सोंपें जावचें ना. हाचे पयलें वाचप आमकां हाचो जबाबदार. दर इतिहासा वेलें वाचप आनी तातूंत इस्तेवाची खबर कित्याक कुरपेर आनी बळान भरलेलो, लोकां मदीं व्हडल्यो खुणा आनी विचवितां करतालो. इतलें आसतना देखून ताचेर घराणी घालून लोक फुडें सरतात, ताका मारूंक लोक फुडें सरतात. पूण तरी पूण काळजीदारपणान जेजूचेर विस्वास दवरून ताची शिकोवण तो पसरयता, वेता थंयसर ताची शिकोवण दुसऱ्यांक सांगता. जाल्यार आयच्या अंतर्गितान आमी जबाब दिला, नितळ निर्मळ जिविताची खरेंच सुकेस. हो स्तोत्रकारूय आमकां सांगता, बरें तें विचून काडीत देवाच्या आज्ञा प्रमाणे आपूण चलून पावलां मारतलो. आडखड्यो आसतल्यो तरी पूण देवाक नितळ निर्मळ जिविताची ती खरेंच सुकेस देवा मुखार सुकेस जावंक पावतली. आमी सुकेस जावंक सोदता, आमी देवाचें बरेंपण पळोवंक सोदता, जाल्यार जिविताची नवसर्ती जावची, नवी पावलां मारची, नवे दिशेन आमी चलचें. असलें मोल आमकां आपणावंक शिकय म्हूण दिसा पेटीन मागून केलें. आमी गीत घेवया C8, बापाक मानना C8. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागा. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेन आमच्या आनी आख्खी पवित्र सभेच्या दाबाक सर्वेच बोर मानून दिला. भोव व्हडल्या देवा आमच्या मोगाळ बापा, दुपावरी आमच्या मागण्याचो आनी देण्याचो कोरमोळ तुजे मुखार सोडली. ओतम्यान आमकां शुद्ध निर्मळ करून तुज्या व्हडा मोगान स्थापल्या ह्या बलिदानाक फावो ते परी वांटो घेवंक कोनवाडायन आमकां कृपा दी. हें मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवान. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बांदता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळात तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वाडत्या दोगाच्यान आमी करची.
कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बळी, आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारुपी जावन तुज्या मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बली जावन मारलेलो आनी तो मरो ना, पूण सासणाक आसा जिलो. देखून पासकाच्या संतोसाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सर्व गोरबार मिरवणुकी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दोतोराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार पडल्या तुज्या वैभवांत. उत्सर्गी तुका सय सय, सर्वेस्पराची नावी येता ताका सय, उत्सर्गी तुका सय सय. बापा, खरोच तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यान काडून इंदिनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुन्या जेजू क्रिस्ताची खूब आनी प्रगत. आपलेच कुशीन खोश्ट मरण सोसून तेचे आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिनपासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड, तुमचे पासत समोर म्हजी. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी आदलें घेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें येरोबर. पातकाचें बोगसुलें मेलच्याक तुमचें पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें बाळगतलें. हे म्हज्या उगडासा कुडाक. पयलो जबाब दिवन भारताचो भुरगो प्रिया. सुमिया जेजू, तुजें मरण आमी समरमता, तुजें पुनर्जीवंतपण आमी पडपडटा, तुज्या येण्याक आमी येता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवंतपणाचो आमी मुक्तीपणे उलास करता आनी जिविताचो उंडव आनी सदवणीची काल्स तुका समोर दिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडाक रावपाक शकतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर दिसता तुजे तुजे पवित्र सुबेचो उपरास आनी फ्रांसीस आमच्या बाजून बापा, फिलीप आमच्या गोमी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तुका प्रीत मोगान वाडोवली. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्या त्या आमच्या मोगावरी ठीक करतो. ताका आनी तुजे इश्टागतीक घालिल्ल्या समेस्तांक तुज्या परजोडीक मोका बोवाळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मारये देवाची माई संगती तिच्या पती बजेमून तुजले बजेमून दर दिता आनी चड तारीख तुका मनवल्या त्या सगळ्या वखदां बरोबर शासनाच्या सुखांत आमकां वाटोवची. तांच्या सांगाता तुजी पळय म्हाका उदकांका फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता पुत्र. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सत्पदवीदार बाबा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सद्गुणराच्या आज्ञा मनात धरून ताणें शिकवलेलें प्रार्थना गीत घेवन म्हणुया. आमचे बापा सगळीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ्याक जाता तशी संवसाराक जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायक जायज आमकां दी आनी आमी आमची इश्टांक मुर्शिदा, तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां कांयनीक पडूंक नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सुवासकाय आमकां दी.
सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सद्गुंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरोवशें रयता तर आमकां तुज्या उदार कातरुतीन स्वरूप पातकांतली सुटय आनी स्वरूप आकारांतली वाटाय कित्याक राजवटी मोदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणान सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुदाक मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती घेवन तुज तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतन राजकोट चलयताय सासणाच्या सासणान सुमेची शांती सदां काल तुमचे सगळे आसूं तुमचे सगळे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिया देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडलेले आमची काबूत कर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडलेले आमची काबूत कर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगली आमी सुवात सोनिया तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान जेवूंक आशेता ह्या वेळार तुजें भोव मोडीक मांस रगत म्हज्यान जेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका किदेंच निर्मू नाका आमेन. ह्या वेळार आमी D29 म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या ह्या गिताचो दुर्पद गावया. प्रार्थना देवा आमच्या सर्गीच्या बापा जेजूच्या पुरो जिवंतपणा वरवीं आमच्या गायिल्ल्या स्वयंपाक मोबत लायताय आनी तें नवें करून आमकां सासणाच्या जिविताक तयार करताय आमी आतां घेतिल्ल्या सद्गुणेच्या जेवणा वरवीं आमच्या आत्म्याची घोटाय वाडय आनी अशें पास्काच्या गुटाचो फोड आमच्या जिवितांत चडय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोदया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं तुमचे सगळे आसूं स्वरूप विधाते बाप आनी पूत
आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालून आमेन. उचलिया क्रिस्ताच्या मोगान शांती तुमकां धाडटा. देवाचे बळोवकार. कोरोना व्हायरस पिढी खातीर मागणी. स्वर्ग पदवीधरा आणि काकुतसारा देवा, तुझे आख्खे रोचवेचो तूं मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेक लागून कश्टोत्तऱ्या पासत तुका आमी प्रार्थना करता, तें तूं कोणवणायन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा तुज्या हाताखाल हाड आनी तुजे पदवीन ती काडून उडय. हे पिडेक लागून दोगतऱ्यांक बेगीनच पिकोय आनी तांच्या घरच्यांक फावो तें बळ दिवन हे परिस्थितीन तांणी बरे थाराव घेवंक तांकां तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान दवर. वैजान नर्सिंग आनी हेर जीं ह्या पिडेवंतांची सेवा करतात तांकां तूं हे पिडेंतली राख आनी सांबाळ. आमच्या सरकारी वडिलांक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायन उजवाडाय. जेजू आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. शेवटाक आमी गीत घेवया एकटे सर्वेस्परा कारगांदिया एकटे.